सगळ्यात पयलीं हांगासर उपस्थित आशिल्ले सगळे बंधू तशेंच राम भक्ताचे म्हाजो मायमोगाचो नमस्कार. म्हजें नांव निखिल पागी आनी हांव रावपी पावड्या हांगासरलो. आयज एक खूबच बरो विशय घेवन आमी फुडें वयतात. जेन्ना आमी राम नाम जप म्हणून आमी फुडें गेले, खरेखरच एक बरो विशय आनी तशेंच हर घर राम ही आमी सुरवात केली आसा. एक पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना हांव एक यूथ म्हणून उलयता तेन्ना ही एक अत्यंत गरजेची गजाल आसा. कारण जेन्ना साकून म्हाका अमेय बाबान सांगलें की जय राम श्रीराम जय जय राम ही तूं सुरवात कर, पुराय दिसांतल्यान जावं तो स्ट्रेस आसूं कितें जावं म्हाजो हेडेक जावं जेन्ना साकून हांवें दिसांतल्यान एक 10 मिनटांची सुरवात केली, खूबच म्हाका डिफरन्स मेळ्ळे, इम्प्रुवमेंट मेळ्ळें की एक जिवाक सुसेग मेळटा आनी एक रिलीफ मेळटा जिवाक. सो ही आमची पयलीं साकून परंपरा ही सुरवात केल्ली आमच्या पुर्वजांनी. जशीच आमी फुडें वचपाक जाय. आयज आमी जेन झी म्हणटात, जेन झी म्हणटा तेन्ना ही पयलींची परंपरा कोण करतलो अशें म्हणटात, बट ना, तशें आसना. ती पयलींची परंपरा आसा ती खरेंच सुरवात तशीच आसपाक जाय. जेन्ना हांव एक यूथ असो करता तेन्ना तुमी पण करपाक जाय. हितून जे कितें बेनिफिट्स आसात, खूब कितें बेनिफिट्स आसात. अशें म्हाकाय पयलीं दिसतालें की अशें कित्याक करूं जाय, कितें आसता आनी कितें काय म्हणून. बट जेन्ना साकून हांवें ती सुरवात केली म्हाका तेजो डिफरन्स कळ्ळो. सो तसोच तुमी बीन हें करपाक जाय. जेन्ना हांव एक यूथ तुमकां सांगता सो तुमी खरेंच अशें करपाक जाय. अशें न्ही की तुमी दिसांतली एक वक्त तुमी घेवन बसपाची अशी गरज ना. तुमी अर्दवर धरात जावं 10 मिनटां धरात आनी 10 मिनटां भितर तुमकां जो डिफरन्स मेळटलो ऑटोमॅटिकली 10 मिनटां ती 1 वरा भितर कन्वर्ट जातलो. ही तुमी नोंद घेवपाक जाय. ट्राय करून पळयात. जेन्ना तुमकां तेजो खरोच तेजो इम्पॉर्टन्स कळटलो ते ऑटोमॅटीक तुमकां बसतलें. सो तुमी खरेंच हेची सुरवात करपाक जाय. अशें बीन न्हू की म्हणपाचें म्हणून म्हणपाचें तशें ना. जय राम श्रीराम जय जय राम जय राम श्रीराम ना, तशें नासता. तेका एक पद्दत आसता. जय राम श्रीराम जय जय राम ते अशेंच फुडें वचपाक जाय. तुमी ते 108 पाटी म्हणूंक जाय म्हणना, ते 10 पाटी सुद्दां म्हणू ते खूबच गरजेचें आसा. बट तेची जी उच्चारण आसा ती सारकी जावपाक जाय. सो एक जेन्ना हांव एक यूथ म्हणून हांव म्हणटा सो तुमी हाची एक सुरवात करपाक जाय. हांव काणकोणकर म्हणना, तुमचें गांव आसा, आमी सांगिल्लें आसा की 13 जी ग्रामस्थळाचें देवस्थान आसा थंयसर सुरवात जाला आनी शाळेंनी बी सुरवात जाल्ली आसा. आपल्या गांवांत पयलीं तुमी सुरवात करात. आपले जे नेबर आसात, आपले शेजारी आसात तेमकां बी तुमी सांगात की हाची तुमी सुरवात करूंक जाय म्हणून आनी की तुमी जप करपाक जाय. सो ऑटोमॅटीक तेजें जें वारें आसा ऑटोमॅटीक तुमचें गांवभर वयतलें, गांवचे पर काणकोणभर वयतलें आनी ऑटोमॅटीक आमचें जें गोंयांत आसा जे राम भक्त जे आमचे स्तुती आसा ती ऑटोमॅटीक फुडें वयतले. सो हाची तुमी सुरवात करूंक जाय. आनीक हांव एक 2 उतरां सांगता आनीक चडांत चड तुमकां नमस्कार. सगळ्यांक बरी सांग आवडटा. आयज काणकोणा भितर एक नवी पर्व सुरू जाला, हर घर राम. पर्तगाळच्या मठान जेन्ना फाटल्या 2.5 वर्सां पयलीं सुरवात केली आनी 550 वर्सां पुराय जाता म्हणून तो जप पुराय केलो, तेज्याहून अदीक जावन तेजो लिम्का बूक ऑफ गिनीज बुका भितर तेजी नोंद जाली. तेचे उपरांत गांवभर ही भारतभर पसरली. त्याच बरोबर काणकोणा भितर कुजबुजूय सुरू जाली. मठाक फक्त तेंच्याच अनुनायीनच करपाचें का कितें, बहुजन समाजान करपाचें ना कितें असो प्रश्न निर्माण जालो. ताजेर विचारमंथन जालें आनी अमेय बाब सगळ्या कडेन संपर्क सादपा लागलो. त्या संपर्का भितर आमी सगळे अध्यक्षांक जे देवळां आसा बहुजन समाजाच्या सगळे अध्यक्षांक कमिटी कडेन संपर्क साधून अमेय बाबान आमच्या मठांक स्वाम्या कडेन बसका थारायली आनी त्या थारायल्या प्रमाणे आमी सगळे अध्यक्ष थंय पावले आनी स्वाम्यान आमकां बरो येवकार दिलो आनी सांगलें. सगळ्यांनी पयलीं वासपूस केली, कोण कसं कितें करता काय करता ते विचारपूस केली. तेजे उपरांत तेणें रोखडोच आशिर्वाद दिलो आनी जाता तितले बेगीन सुरवात कर म्हणलें. आमी मेळ्ळे 4 मे, 7 मेक आमी राजबाग तारीसून सुरवात केली आनी आतां मेरेन आमी 13 देवळांनी गेले. हांव, अमेय बाब, शामू बाब आमी स्वता वता आसतना लोक थंय कमिटी विचारता आमकां तुमचे कमिटी आनी मेंबर ना का म्हणून. म्हणल्यार कमिटी कोण आसता म्हणून अध्यक्ष. आमी सरळ सांगलें तांकां तुमी येता ते आमचे बरोबर चलपाचें, सगळ्यांक घेवन आमी फुडें वचपाचें. म्हाका जेन्ना कमिटी जाता तेन्ना पागां फुट्टा म्हणून आमी जे काणकोणकार म्हणून आमी हे फुडें वचपाचें आनी हर घर राम म्हणून ही क्रांती करपाची. कारण काणकोणा भितर असो इतिहास आसा जे कितें घडटा
जी क्रांती जाता ती सुरवात जाता ती काणकोणापासूनच सुरवात जाता. म्हण एक आध्यात्मिक पर्व सुरू जाता ते आज आमच्या काणकोणापासून सुरवात जाता. आणि ह्या बहुजन समाजाचे पर्व जे सुरू केला जे अमे बाबान हाताक घेतला. आणि त्याच बरोबर आज हजर आशिल्ले सगळे देवळाचे मानकरी, त्याच बरोबर इतर सगळे देवळाचे मानकरी जे आता आमचे फुडें येवपाचे आसात तांकां घेवन आमी फुडें वतले. आणि हांव आमच्या सबंद काणकोणकाराच्या वतीन हांव सगळ्या पत्रकार भावा कडेन मागता की हे फक्त आमी प्रसिद्धी खातीर करना, कोणाक नांव मेळचें अशेंय काय करना. हाका राजकीय तसो काय फायदो काय ना, फक्त आध्यात्मीक जावचें. आणि त्या निमित्यान आमचो एक खंत आशिल्ली जितली काणकोणा भितर देवळां आसात त्या देवळाक आमी बांदून दवरूं सोदताले एकमेका कडेन. आणि त्या ह्या हर घर रामाच्या निमित्यान आमी ती सगळी देवळां अशी बांदतली अशी आस्त करता. आणि एक मुजरत सांगना दिसता, थोडे तुमकां तो जोक असो दिसपाक शकता. अमे बाबा कडेन उलयता अमे बाबान सांगलें लोन खूब आशिल्लें हांव जाणा आशिल्लो. पण अमे बाबान सांगलें जेन्ना राम श्रीराम जेन्ना जप आपल्यान सुरू केलो ऑलमोस्ट तेजे पुराय लोन सोंपलें. म्हळ्यार आध्यात्मिकांतल्यान एक संघर्शांतल्यान उच सरून ताका श्रीराम नामाचो कसो फायदो जालो हें ताणी स्वता सांगलें ना, म्हणजे हांव सांगता. कारण हांव हें नाम स्मरण करपाक लागल्यार फक्त 2 म्हयने जाला. आणि ह्या 2 म्हयन्यांतल्यान म्हाका तसो वैयक्तीक फायदो जाला म्हणून सरळ तुमच्या मुखार दवरता. चडांत चड देव बरें करूं. हांव काणकोणच्या सगळ्या पत्रकार भावा लागीं मागता तुमी हांगा आयले आणि आमकां प्रसिद्धी दितले हेची आस्त धरता. आणि सगळ्या मना कळणासर दिनवासता. सगळ्यांक देव बरें करूं.